या जवळजवळ 802 प्रोजेक्ट आम्ही सागरमाला घेतल्या. आतापर्यंत जी आमच्याकडे कोस्टलाईन असा आपल्याकडे जवळजवळ 750 किलोमीटर कोस्टलाईन असा पण तो जायचा उपयोग आम्ही करून घेवल्यापैकी घेऊन येतो. आणि यासाठी माननीय नरेंद्रभाई मोदीजी ठरवले की हे मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट जे असं एकदम चीपेस्ट असा एकदम स्वस्त. साधारण विमानाचा प्रवास काहीतरी किती पटी आपण विमानाचा प्रवास सोडून द्या परंतु रेल्वेचा प्रवास आणि रस्त्याचा गाड्यांचा प्रवास आणि समुद्राचा बोटीचा प्रवास म्हणजे किती तफावत. साधारण गाडीचा प्रवास 10 रुपये किलोमीटर पडलो म्हणजेच फॉर एक्झाम्पल तर रेल्वेचा 5 रुपयांनी पडला आणि समुद्राचा प्रवास आमचा 2 रुपये आणि विदाउट पोल्युशन. खरें जाल्यार पोल्युशन कधी घेतलेलं हो मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट जो आसा तो देशा खातीर फायदेशीर म्हणून अख्ख्या जवळजवळ 700 किलोमीटर ह्या आमच्या कोस्टल लायनीचेर आमी तेजो डेव्हलपमेंट केलो. मागीर जुने पोर्ट आसतले नवीन पोर्ट आसतले साधारण मेजर पोर्ट न्ही सगळे मायनर पोर्ट प्रत्येक राज्यांतले डेव्हलप केले जाल्यार ह्या आणि त्या पोर्टाक रोडाची आनी रेल्वेची कनेक्टिविटी दिवप अशें त्या हें आसा. भोंवतणी एम्प्लॉयमेंटूय वाडपाची शक्यता. आणि त्याचबरोबर हे जर सगळें केलें जाल्यार आपापलो धंदो सी ट्रान्सपोर्ट जेन्ना वाडटलो खुबशा लोकांक बरो एम्प्लॉयमेंट दिवंक शकतले. आणि हे खातीर प्रोजेक्ट फास्ट इम्प्लिमेंट जाता. 802 प्रोजेक्टा मदले जवळजवळ 250 प्रोजेक्ट पूर्ण जाल्ले आसात. जेटी आसतल्यो फिशरमॅनाक जेटी आसतल्यो पोर्ट आसतले ल्हान शेतीचे पोर्ट जे सगळे रिपेर जातात आणि येणाऱ्या एक 3-4 वर्सां हे सगळे जे 802 प्रोजेक्ट काही प्रॉब्लम हो ऑलरेडी खूब आमचो जाल्लो आसा म्हाका दिसता. कितें तांचे म्हणल्यार आमचे कडेन अजून पावना कितें प्रॉब्लेम आसा. पूण तुमी सदांच अपील करता. पूण तुमी सी फेरारांचो विशय घेतले. तुमी सी फेरांचो विशय घेतले न्ही फुडें. डेफिनेटली हांव न्ही हांव शिकिल्ल्यान आतां आयलां आनी हांव जवळ कोणशे इकडचे जे सीफेराचे प्रॉब्लेम जे आसा ते सीफेर एसोसिएशन गोंयचे सांगतले पूण सगळे प्रॉब्लेम म्हणजे मॅक्झिमम प्रॉब्लेम सॉल्व करून दिता. आनी भाऊजी आतां नवें एम्प्लॉयमेंट जातलें गोंयकारांक तुमी भितर प्राधान्य दितलें. डेफिनेटली आमच्या हातून जे कितें जातलें आमच्या मिनिस्ट्री जातलें गोंयकारांक निश्चितपणे दितले.